सगळ्या आमचे CCR टीव्हीक पळयणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार. येवकार तो तुमकां सगळ्यांक जो जावन आसा आमचो म्हत्वाचो टॉपीक इज पॉलिटिक्स ए नोबल प्रोफेशन. चड म्हत्वाचो कित्याक फेब्रुवारी 2022 गोंयची लोकसभाचे इलेक्शन, एसेंब्लीचे इलेक्शन जातली, लोकसभाचे न्हू. म्हत्वाचें कित्याक ही स्टेट इलेक्शन आनी ही स्टेट इलेक्शनाक 40 MLAs वेंचून काडपाक जाय. चड गरजेची बरे मनीस विचारून काडपाक जाय कित्याक गोवा इज इन डेंजर ऑफ लुजींग इट्स युनीक आयडेंटिटी. When we say Goa is in danger, democracy could be in danger if the politicians forget that they have been elected as public servants and not therefore private people. They are duties to serve the people, not be served by the people. But of late we have seen a lot of changes. Nobody seems to be very happy with what is happening, and let us exercise our voting in the right spirit. It is with the electorate to change or continue with what is happening now. We have with us a former active politician, but now he's also in politics, but not so much active. He started his career as the MLA from the then Kumbarjua constituency. Now no longer there is Kumbarjua constituency. It is merged and is made into Mayam constituency. A politician to the core, I could say, hailing from Shorrow. And he has been an educationist all throughout, having retired as the headmaster of a high school very close to Panjim. And as an educationist, we thought that let us find out whether the human values, character and all that has been proportionally be seen in the politics of today. My mogaso yokar baba Dharma Chodankar. Tu ashillo, you have been in politics all these years, and आमी म्हणटाव is politics a noble profession काय म्हण आतांचे पद्दतीन आतांचे पयल्यार तुका कितें दिसता? फर्स्ट ऑफ ऑल पयले सुवात म्हाका सांगूंक काय दिसता की पॉलिटिक्स जे आसा ते आमी प्रोफेशन म्हणचें न्ही. पॉलिटिक्स शूड बी द मिशन एंड इट हॅज टू गो एज एन नोबल मिशन. मिशन जाल्यार इज सर्वीस टू द पीपल. टू द पीपल. दॅट्स वॉट आय मीन टू से. पयलें सांगलां. टू द पीपल. दॅट्स वॉट आय से. प्रोफेशन म्हटल्या उपरांत वी थिंक ऑफ आवर लायवलीहूड. हय. आमकां बाबा कितें मेळटलें आनी कितें करतलें तशें ना. म्हणून आतां ऑफ लेटली आमी जे पळय 10 जाण पळय उडकी मारली बी सगळ्याक यू हॅव सीन वॉट इट इज. आय एग्री. एक ल्हानशें करेक्शन करता तुमी जें कितें म्हटलें तें. कुंभरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इज स्टील देर आसा. ओनली चोडण शराव हें काडलां आनी कुंभरदेवचे मयेन घातला एंड देर फॉर नाव आय एम इन मये. ओके. बट स्पिकींग अबावट दॅट नोबल प्रोफेशन जें आमी म्हणटाले तें म्हाका दिसना तें नोबल प्रोफेशन म्हणून. इट हॅज टू बी नोबल मिशन and for that purpose one has to have the base, social base. Unless you have the social base you will not able to deliver for the people what they want. जेन्ना मनीस वेव्हार म्हणून पळोवन येता, प्रोफेशन म्हणून पळोवन येता, तो प्रोफेशनीच वतलो आनी ताका लागून हे सगळ्यो ज्यो गोश्टी आहा त्यो आमकां आयज दिसता. लोक पळयता आसतना इन्वेस्टमेंट करूंक सोदता आनी इन्वेस्टमेंट केल्या उपरांत म्हाका बाबा रिटर्न कितें मेळटलें हो तेंचेर तकलेन उरता. आनी हें सगळें करता आसतना नांव लोकांचें करता पूण इनकम हो तांकां पर्सनल जाता. नांव लोकांचें करता, लोकांच्या नांवान करता आनी ताका लागून अशें दिसता की खरेंच काय कितें आमी डेमोक्रेसीन म्हणजे इंडियेन जी डेमोक्रेसी आहा जी रिटन हायेस्ट आय मीन बिगस्ट रिटन डेमोक्रेसी आमी म्हणटा वर्ल्डाक, त्या डेमोक्रेसीन आमी जे आहा ते खरें डेमोक्रेसींतले आमी काम करता काय कितें हो एक प्रश्न उबो रावता. टील वी गेट इलेक्टेड वी आर सेईंग दॅट ना लोक आमकां निवडून दिता म्हणून. वन्स यू आर इलेक्टेड then you are लोकांकडे पडतो 5 वर्सांच वयतलो. 4 वर्सांनी ओ 5 वर्सांनी you don't have to give any account to the people who have elected you. therefore ताका लागून जो मनीस इलेक्शनान येवंक सोदता
त्या मनशान आपलो विचार क्लियर दवरपाक जाय की येस हांव ह्या इलेक्शनान पार्टिसिपेट जाता, हांव ह्या वोटिंगेन पार्टिसिपेट जाता किंवा हांव ह्या आमदार म्हणून फुडें येवंक सोदतां, तो म्हाका ह्या लोकांचे आनी ह्या राज्याचे किंवा जो गांव ज्या गांवांत ज्या मतदारसंघान हांव निवडून येता त्या मतदारसंघाचो विकास करपाक जाय. आनी तो विकास करता जाल्यार तुका सोशल नेक एक गरजूच आहा. प्रोफेशनलिजम खूब जाणां कडेन आसता, प्रोफेशनल ते बरे आसता, पण तेंचे कडसून सोशल किंवा ही जी पॉलिटिक्सांचे कितें आमी एक्सपेक्ट करता तें डिलिव्हर जातलें म्हणून गॅरंटी ना. दिस आय एम ऑफ दॅट ओपिनियन. तर तूं तेन्ना MLA आशिल्लो आनी आतांचे MLA तुवें पळयल्ले आसा. आहा डिफरन्स भयंकर वास्ट कित्याक? वास्ट. तेन्ना आमी लोक आसले तत्वाचेर चलताले. वेज टू मूव ऑन द प्रिंसिपल. आय जस्ट सायट वन स्मॉल इन्सिडंट. पीपल मे फील इट बॅड अदरवायज. ना सांग सांग. 1990 जे डिफेक्शन जालें त्या डिफेक्शनान म्हाजेरय भरपूर प्रेशर येयल्लो आनी म्हाका फूट म्हणून त्या ग्रुपान जॉयन जा म्हणून. हांव त्या ग्रुपान जॉयन जालो ना आनी तें जावना म्हणून म्हाका कोणी प्रेशर हाडलें ना, तूं वचो नाका रे वचो नाका म्हणून. प्रेशर आशिल्लो. हांवें म्हाजेच कॉन्शियन्साक हात घातलो. ज्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लो त्या लोकांक बिट्रे करून हांव दुसरे पार्टीन वचों म्हाजें कितें बरें जाता म्हणून, आनी ताका लागून हांव गेलो ना. आनी म्हणून आयज जो गोंयान खंय गेल्या उपरांत हो पळय धर्मा म्हणटा अडकिता हालो करता तें ताका लागून. म्हणजे खंय पयशांक लागून आनी फायद्याक लागून खंय वचचो केन्ना विचार केलो ना. तुजें हें चिंतप आउटडेटेड आतां हय जालें एक्सेप्ट. म्हणून तूं भायर पडला. आय एक्सेप्ट इट. हय हय जालें मान्य. हय पण आतां हें अशें न्यू हें पडपाक सर आउटडेटेड जाला जायत. तेन्नाचे पॉलिटिक्स हे खरेंच बरें पॉलिटिक्स आसलें. अप टू 89 इट वॉज व्हेरी गुड. 89 to 94 वी हॅव सीन सो मेनी अप्स अँड डावन्स, सो मेनी चीफ मिनिस्टर्स आनी हें तें सगळें जालें. पण हें सगळें केल्या उपरांत हांगा चिंतता आसतना धर्मा चोडणकर एक आमदार आसलो किंवा तो आमदार जावंक सोदता इतकें चिंतप ना. चिंतूंक जाय म्हाजे लोक, चिंतूंक जाय गांवचे म्हणजे लोक जे आहा गांवांत ते आनी वोटर तांकां हांव कितें दितलो हो विचार जर जालो जायत तरच ताका तें सारकें हें जातलें. ना जायना तें. आमी तेन्ना म्हणटाले न्हू आज लोक सांगता पयशेच वता म्हणून. काल आसलेलो मनीस आयज ना. आतां हांव तुज्या फुडें हांगा स्टेटमेंट करता की हांव सामको लॉयल पार्टीचो हें तें म्हणटा आनी तुजे कडलो भायर गेल्या उपरांत उठ्ठा आनी हांव दुसरे कडेन ऑलरेडी सायन करून मेळ्ळो. ही जी टेंडन्सी आहा ती टेंडन्सी मोडपाक जाय. आनी ती जर मोडटली जाल्यार म्हाका दिसना हे पॉलिटिशियन आमी जे नोबल प्रोफेशन म्हणटा पळय ते प्रोफेशन म्हणून जे भितर वयता तांचे कडेन जातलें म्हणून. इट हॅज टू बी चेंज बाय दी पीपल. देर शूड बी एन रेव्युलेशन among the people, changing the mindset of themselves as well as the mindset of the candidate who are coming before us. हें जर एकदां जालें जायत तरच ताका शक्य. ना जाल्यार इट इज नॉट पॉसिबल. हें अशें चलत रावतलें. वर्स्ट हांव 89ची खबर सांगता 89-94 पर्यंत. पण ताज्या नंतर जे आयज आमी कितें पळयलें पळय ताका आय डोंट हॅव द वर्ड्स टू एक्सप्लेन ऑर डिस्क्रायब. इट इज बियॉन्ड. कोणाक म्हणून बोट दाखोवंक, खंयच बोट दाखोवंक गावना. सगळेच जाण आहा ते त्याच पद्दतीन सगळे कडेन वता. कोणाक व्हॅल्यूज ना आयज, कोणाक एड्युकेशन हें करून कोणाक प्रिंसिपल कोण मेंटेन करिना. पार्टीचे पॉलिसीसूय आयज खंय दिश्टी पडना. आमी पार्टी व्हडले आसा म्हणटा, सगळ्यो आसा पार्टी, पण त्यो पार्टी आपली पॉलिसी खंय इम्प्लिमेंट करता काय दिसना. ती जर पार्टी जर आपले पॉलिसी जर इम्प्लिमेंट करताली जाल्यार जे कॅन्डिडेट घालता त्या कॅन्डिडेटाचेर बायंडींग उरता की दॅट यू हॅव टू फॉलो the policy of the party and the Jahinnama that you are giving to the people, manifesto that you are giving to the people. Since party is not coming out with that, these people are scot free. कित्याक म्हाका सारकें ही खबर आहा. आमी एक पार्टी आयली ते म्हणाले हें सारकें चलना, बरें चलना, करप्शन वाडलां हें चलना आनी elect us because we are a party with a difference. आमी तांच्या भाशेन न्हू. पूण जे ताणी मागीर आमकां दाखयलां ते बिकम द वर्स्ट पार्टी इफ यू आस्क मी. गेल्ले भितर हाडले ते भायर सरले कोण नाका आहले हांगा येता वयता. सो वेर इज दॅट डिफरन्स जे आमी म्हणटा विच इज देर विथ द पार्टी. फॅक्ट इट इज अ फॅक्ट. अदरवायज आयज लोक आहा तो फक्त सत्तेक आपापला. म्हणजे दे वॉन्ट ओनली पावर. दे कॅनॉट लिव इन द ऑपोजिशन. धर्मा चोडणकर हॅज worked most of my tenure, means फुडलोच म्हटल्यार पहिला hardly for 9 months I was in government, otherwise I was in opposition, and for 10 years I have done the work as a general secretary of one party in opposition. आयच्या लोकांक पावरच जाय. पावरा शिवाय तेंचे कडेन काय जायना.
आनी ते जे डिफरन्स आनी कितें म्हणून सांगताले पळय ते आज त्याच हितून गेले. ते दाखोवपाचें काम एक करपाचें काम दुसरें तेंचें. हय, पूण तुमच्या टायमार पयशांचो हे इतले पण नासलो, आमकां दिश्टी पडटा कांय नाशिल्लो. नासलो. पूण ज्या वेळार डिफेक्शन गोंयांत जालें इन 1990, 89 आमी निवडून आयले, 1990 पळय हें जालें 1991 त्या डिफेक्शना वेळार थोड्या पयशांचो हे जालो. तेन्ना म्हणून कितें जालां ही पळय एंटी डिफेक्शन लॉ पळय हाडल्या ती एक आतां गमोन येता इज टोटली मोस्ट डिफेक्टीव. आनी एंटी डिफेक्शन लॉ हाजे बद्दल करपाक गोंयांतूच पयलो एग्जाम्पल गोंयकारांनूच दिला. एंटी डिफेक्शन बिल किंवा एंटी डिफेक्शन लॉ जो आहा तो लॉ येयल्या उपरांत ताजे एक्सपेरिमेंट गोंयांत जाला टील टुडे. होय, आयच्यान आयज पर्यंत आनी आतां देखून चलता. न्ही. आनी लोक फुट्टाले इवन ड्युरींग द बांदोडकर अँड जॅक शिकेला, ऑनरेबल जॅक शिकेला आनी ऑनरेबल बांदोडकर भाऊसाहेब त्या वेळार लोक फुटलेले. पूण एकटो फुट्टालो तेवटेचा फुडलो दुसरो वचून तेवटेर हाडलो जालेच पुन्हा. 14-16 हे राजकारण तेन्ना उरताले. आज ते ना. आज फुट्टा आसतना मेजर फुट्टा. राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आसतना ते एंटी डिफेक्शन बील हाडलें तितून एक चंकच गेलो. होय, सो चंक केल्या बरोबर तुका आनी कांय उरना. ताज्या नंतर अटल बिहारी वाजपेयी हांच्यांनी एक तेंच्या अध्यक्ष जाले ते जेन्ना प्रेसिडेंट तेन्ना एक हे हाडलेले बील हाडलें तांच्यांनी. आनी त्या बिलान तेंच्यांनी कितें केलें की तुका पार्टी सोडूंक गावना, यू हॅव टू रिजायन. म्हणजे तुका दुसरे कडेन खंय जॉयन गावना, यू हॅव टू रिजायन. हें जरी केलें आनी हितून खरें म्हणशें जाल्यार आनीकूय डिफेक्शन जावपाचो चान्सूच आनीक वाडटा. आनी तितून एकदमच वांगडा चंक चल्लो त्या हितून वांगडाच लोक चल्ले. सो म्हाका जर आज विचारशी हांव कोणा कडेन उलयतां एका सोल्युशन कितें आहा जें कितें आयज घडटा तें बंद कशें जातलें तें म्हणटा ना लोकांनी करूंक जाय जें आमी म्हणटा. पूण हें जरी खरें आसलें जाल्यार थंय एक लॉ असो आसपाक जाय. एकदां मनीस निवडून येयलो म्हणटो तेणी राजिनामा दिलो जाल्यार ताका आनीक 6 वर्सां म्हणटा तें निवडणूक दिवप ना. राजिनामा दी किंवा दुसरे पार्टीन वचपाचो कर. यू शूड नॉट पर्सन शूड नॉट अलाउड टू क्रॉस ओवर इन एनी पार्टी or support anybody. सो यू रिजायन. You resign, you go home, होय, let them elect new person. Right. But that person should not be given an opportunity for another 6 months, 6 years. हय, पूण ही लॉ करता आसतना अशी केल्ली की तुमकां पयशेय बी कितें बरें मेळटले आनी पयशांचेर तुमी एथिक्स. हांव सदींच लोकांक सांगता आनी हांवूय मानता तें. जेन्ना आमी ड्रायव्हर सिटार आसता, जेन्ना आमी पार्टीच्या हेचेर आसता तेन्ना आमी सगळें आमकां जाय तेंच करता. आनी पार्टीनसून भायर गेल्या म्हणजे मागीर आमी म्हाज्या सारको एक्स MLA बीन जालो काय ना मागीर चित्ता अरे हें हांवें तेन्ना केलें आयज आमकां बरें पडटलें मरे. तेका लागून लोक हे सगळें करता. कित्याक आयज लोक कितें म्हणटा हे पार्टी चेंज करपाक लॉ इज हेल्पिंग देम नॉट ओन्ली टू चेंज बट मेक बीग मनी. ना दॅट्स वॉट आय से. बरोबर तूं सांगता तें बरोबर. लॉच तांकां एलाव करता म्हणूच जाता. म्हण तोच लॉ खंय तरी रेक्टिफाय करपाक जाय न्हू. लोकांच्या पयलीं सुद्दां हांवें सुरवातीकूच सांगलां तें हितून जर खरो जर चेंज हाडटलो बदल हाडटलो जाल्यार हेच्या भितर एक लोकां मदीं रेवल्युशन जावपाक जाय, एक चळवळ जावपाक जाय. लोकांनी डिसायड करपाक जाय की बाबा म्हाका कोण जाय, हांवें कसो कॅन्डिडेट दिवचो. हो कॅन्डिडेट फाल्यां आमच्या गांवच्या विकासाक बरो पडटलो काय ना, आमच्या देशाच्या विकासाक बरो पडटलो ना हो विचार जावपाक जाय. पण अशें जाता एकदां पार्टी खंयचोय कॅन्डिडेट काडटलो पण म्हाजे कडेन ऑप्शन ना न्हू. अदरवायज नाव हॅव टू गो फॉर दॅट नोटो आनी उपायच ना न्हू. सो ताका लागून पार्टीन आपली पॉलिसी आपली प्रिंसिपल दवरून जर लोक जर फुडें दिले कॅन्डिडेट दिले जाल्यार लोकां कडेन ऑप्शन उरता. दुसरें ऑप्शन आशिल्लें पार्टीन सांगप बाबा आमकां हें मान्यताय आमी दिवचे ना, आमी दुसऱ्यांचे हाडचे ना. आनी हाकाच लागून ते पयले म्हणटाले थोडे वी आर अ पार्टी विथ ए डिफरन्स म्हणून मुडपाक सांगलें बट दे हॅव ओन्ली शोन दॅट दे आर इन टू बिझनेस नाव. इट इज ओपन टू वन एंड ऑल. सगळ्यांक खबर आहा कितें आहा ती खंयची पार्टी वीथ डिफरन्स आनी कितें पळय तें हांव कोणा एके पार्टीकूच सांगना. पण ह्या पार्टीनी विचार करपाक जाय. जर आमी लिडर म्हणटा आनी लिडर म्हणून जर हे पार्टीचे लिडर म्हणून फुडें वयता जाल्यार देशाच्या भवितव्याक लागून देशाच्या फ्युचराक लागून तांचे कडेन अशें प्लॅनिंग आसपाक जाय जे प्लॅनिंग आमची डेमोक्रेसी आहा त्या डेमोक्रेसीची प्रिंसिपल्स प्रिएम्बलान जें कितें मेन्शन केलां तें सगळें घेवन बरोबर वचपाचें हितून त्या हितून जर लॉ केले तरच आमकां साल्वासांव मेळटलें. आतां देखून लोकांनी तरी सांगलें की हे प्रत्येक पडे MLA आतां रावला आनी जो निवडून येतलो ताणें एक शपथ दिवंक जाय इन अ पब्लीक की आय हॅव बीन इलेक्टेड ऑन एक्स, आय वील रिमेन ऑन एक्स
If I want to change it to Y or Z, I will resign, come back to you, and you decide. हे जावंक That's what I शकता? say. तेच हे जावंक सांगता शकता? कोणी पब्लिकली सांगलें किंवा इवन इन रायटींग दिलें आनी कितें जालें ताका अर्थ कांय उरना व्हडलो आनी तूं म्हज्या म्हणजे म्हाका जी नॉलेज आसा त्या हेतून तूं बरोवन घेवन पयलें दिवंक शकना आनी बरोवन घेवन दिलें म्हणून तुका कोण फाल्यां डिस्क्वॉलिफाय करूंक शकना. दॅट शूड बी लॉ. ज्या लॉन तूं जर सोडटा म्हटलें तूं रिजायन जा किंवा तूं आनी कितें जा तूं सोड आनी वच. मागीर लोकां कडेन पुन्हा वच. तूं पुन्हा लोकां कडेन येवं नाका. हे कायद्याचो प्रॉब्लेम जाला मोस्टली गोवा बिकॉज इट इज 40. हेर असेंब्ली तुका 200, 300, 400 इतले मेळपाक कठीण जाता. तर असा जाला कर्नाटका भागान खंय जाला. जालें एग्री. पूण गोंया इतली इझिली जाला आनी सगळे हे पळय कायदे आर बीइंग फ्लाउटेड बाय गोवा एंड गोवन्स. Yeah, but in what way can you say Goa is unique? म्हणजे युनिक आणि ट्रेडिशन व्हॅल्यूज आणि ते गोंयकारांनी काबार केल्या. Forget about values, forget about tradition. But Goa is unique in what do you call it? Experimenting the anti-defection bill for the first time. So you are taking in a different. That is not way otherwise. करना ते. But hey, तू आता you have been an educationist. You retired as a headmaster, as a teacher for a pretty long time. 39 years and 40. We teach the children character, value formation, हें तें सगळें. पूण जायते फावटी म्हाकाय भुरगे अशें मेळ्ळे सर तुमी एक सांगता आमकां हें अशें जावपाक जाय तशें पूण एक्चुअली आमचे लिडर पळय आहा पॉलिटिकल लिडर दे फ्लाउट ऑल दीस आनी शिकोवपाची गरजूच नाका म्हणटा. द फॅक्ट सर. बट कितें आहा हें जरी खरें असलें तरी हांव तेन्नाय सांगतालो आनी आजूय म्हजें मत आमी जे टीचर म्हणून काम करता किंवा आमी जे सोसायटीन लोकांक मार्गदर्शन करपाचो काम करता तेंचे कडसून बरोबर मार्गदर्शन दिलें जायत जाल्यार तुका जे ते भुरगे मेळ्यान सांगता ते जावचें ना. तांचेर तो कल्चर पयलोच तयार जावपाक जाय. तो कल्चर तयार जायना म्हणून ते म्हणटा कितें हांव दिनालो तो दिता मरे तेजे कडेन हांव मत मारनालो तो मारता मरे आमी कितें करपाचें. आतां तुवें पळयलां नोकरी मेळपाक ही पयशे दिवपाक जाय. हांवें पळयलात न्हू. हांव तेज्या फुडें वचोनूय तुका सांगता पूण म्हाका नाका ते लोकांक सांगपाक. हेज्या पलीकडे जालां. पयशे घेतल्या पयशे केले कोणाचे कोणाक कांय ना. म्हाजे कडेन एक भुरगें काम करता. ते भुरगे म्हाका हांव दनपारां गेलो उपरांत म्हाज्या ऑफिसान गेलो उपरांत सर म्हाका सांजची इंटरव्यू आहा. अरे सांजची कशी इंटरव्यू? ना सर म्हणाला आपल्या फ्रेंडान फोन करून सांगला की आज इंटरव्यू आहा म्हणून. आनी मागीर म्हणटा आपणाक पेपरार दाखयलें येदीशी बातमी येयल्या की आज इंटरव्यू अमचे कडेन आहा म्हणून आनी तेजो एड्रेसूय ना. सो ह्यो ज्यो पळय असल्यो प्रॅक्टिसी जाल्ल्या त्यो जर बंद जातल्यो जायत जाल्यार बरे लोक निवडून येवपाक जाय. बऱ्या लोकांक निवडून दिवपाक जाय आनी ताका लागून पार्ट्यांनी बरे कॅन्डिडेट दिवपाक जाय. हांगल्लो थंयसरलो हाडून दिलो ताका तुज्या तत्वां कशी ताका पडटलीं. हाव दे वील एक्सेप्ट युअर प्रिंसिपल्स अँड हाव दे वील एक्सेप्ट युअर पॉलिसीज. टुडे one person is in this party, will not name in this party. Tomorrow he is going into this party. So where he will apply and exercise the policy, the principles? No, nothing. प्रिन्सिपल्स ना जाल्यार Not principles ना न्हू. ही सिस्टम आहा ती मोडपाक जाय. पण सिस्टम चेंज भलती तरी करतलो कोण करतलो? हे कायदे पॉलिटिशियनूच करता. एक्झॅक्टली. हाका उपाय कितें तुज्या मनान? म्हाज्या मनान अशें दिसता की कायदे बदलूंक जाय पॉलिटिशनूच बदलूंक जाय पूण बरे लोक पॉलिटिशियन म्हणून फुडें येवपाक जाय. पूण बरे बरे म्हणजे दिसता बरें अशें न्हू. जेचे कडेन पयसो भरपूर आहा तशें न्हू. आमी एड्युकेशन आहा म्हटलें खुबदां आमकां दिसता एड्युकेशन म्हणजे कितें हांव ग्रॅज्युएट जाला हांव एड्युकेटेड म्हाका सर्टिफिकेट दिला हांव एड्युकेटेड. दॅट इज नॉट द एड्युकेशन. एड्युकेशन इज दॅट वॉट इज युअर एटिट्यूड. What is your behavior? What is your character? That character should be there. That attitude should be there. The behavior should be there. ते जर जातले तेन्ना ते सगळ्यांनाचेर मात करूंकच गावचें ना. आनी ताका लागून जरी तुमकां एखाद्या पटचें ना एखाद्या पण म्हाका हें दिसता कायदोच करून कायद्यानूच ते जाग्यार हाडपाक जाय. पॉलिटिशियन आपणाक जाय त्या प्रमाणे कायदो मोडटा हें दुसरी गोश्ट पूण कायदो करपाक जाय आनी त्या कायद्यानसून ताका साल्वासांव मेळपाक जाय. आनी तें हाडटलो जाल्यार बरे लोक त्या विधानसभेन त्या लोकसभेन त्या राज्यसभेन वचपाक जाय. कित्याक खुबशे आमच्या गोंयान बीन लोकांक कितें आमदार म्हटल्यार ते कितें म्हणटा खंय तरी काम करूंक जाय कोणाचें. ना म्हाज्या हिशोबान आमदार हो कोणाचें खंय तर रस्तो सारको करपाक उदक दिवपाचो मनीस न्हू. जर तेणें कायदो करप लॉ करप ही इज अ लेजिस्लेटर. यू हॅव टू फ्रेम द लॉ अँड गेट इट पास इन द असेंब्ली अँड गिव द सेवियर टू द पीपल. लोकांक तेज्या वरसून सालासा दी कायदे करून. आमी भाऊसाहेब म्हणटा भाऊसाहेबान पयशे केन्ना कोणाक दिल्या
तशें गरीब कोण येयला जाल्यार दिला खंय बाबा मतां म्हणूंक जाय पयशे दिवंक ना पण भाऊसाहेबान जे कायदे केले त्या कायद्याक लागून आमच्या सारके लोक आज ताट मानीन आयज गोंयान भोंवता सो तशे कायदे करून तुमी लोकांक साल्वासा दिवपाचो प्रयत्न करा पयशे हांव तुका इतके येता ते येता न्हू जे आयज चल्लां तें पळय सारकें ना इट इज व्हेरी दूख डिफिकल्ट भोगता चड दूख भोगता खूपच उलोवं नाका कशें दिसता तुम्ही पळय सांगला तें पॉलिटिक्स इज अबाउट पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन या and public administration is managing the resources of the country. Yes. But आमचे आज resources पडे आहा, you take Madai river water पडे आहा, you take our hillocks, our agricultural land, they are being mismanaged and they are being finished. मिसमॅनेज फिनिश अँड फॉर द बेटरमेंट ऑफ 1 or 2 पर्सन कोणाक तरी खंय तरी मदत जावंक जाय म्हणून तेणे एनवायरमेंटाची चिंतीत ना नाका थंय तें दामून धरता आमच्या गोंयानूच घे कितकेच केसी घे न्हू तुमी जे आतां मेन्शन केले त्यो मादय म्हण किंवा ते डबल ट्रॅकिंग घे किंवा कोळसो घे आनी कितें हे मेजर बारीक सोडूत रस्ते पाणी हे सोडूत ह्या गोश्टी सुद्दां करता आनी ते कोणाक तरी मदत जावपाक जाय म्हूण करता लोकांच्या बऱ्यापणाक अशें म्हाका दिसना आपणा जे पर्सनल अशेंच गेल्ले आठवड्यान अशें फाटल्यान अशें आयकताले आमी की हे पळय टेस्ट करता फॉर एम्प्लॉयमेंट टेस्ट पेपर बी करता पयले ही ते टेस्ट उमकेच कडेन वचून टिचर हाडटाले आनी दे वेर आस्क्ड फॉर करेक्टींग दे थंयच्यान ही मेसेजी येताल्यो टिचरांक फ्रॉम देअर सुपेरियर्स कोण पळय आशिल्ले ते यू बी व्हेरी लिनियंट आनी नंबर वावर दिताले ही हांकां बरे मार्क दिवचे आनी तांकां पास करचे म्हूण अशें म्हाका टिचरानूच बी सांगलेलें आहा की आमकां अशें हो आमचो वडिला पळय आहा तो आयल्लो हांवें सांगतालें आनी हांवें सांगलें म्हणटा तो हें सारकें ना म्हूण आतां ही एक न्यू एग्जाम्पल कितें ते ही एग्जाम पळय करता भुरगे कांयच बरयना फकत नांव बरयता डेट बरयता आनी ब्लँक पेपर दिता आनी हे पळय कोण एग्जामिनर पळय आहा कमिनाद आहा त्या कडेन टीचर कमिनाद आहा ते हे पेपर कोणा कडेन बरोवन घेता आनी 100 out of 100 बी अशें मेवता हें म्हणून करप्शन एमंग द टिचरूच तर जाल्लें हें सगळें गोंयांक खबर म्हाका अशें टिचर त्यात हांव सदी टिचराक सांगता तुमचो रोल जो आहा तो सामको नॉबल आसपाक जाय म्हणून टिचरान ते बाकीचे विचार करप ना आनी तुमी जे कितें म्हणटा तें घडटा आनी हांवें तुमकां अशें सांगलें एक भुरग्याचें हांवें बेश्टें नांव घेवना तें सांगलें पूण आनी एक म्हाजे कडेन हें आसा एग्जाम्पल आसा की एक भुरगो आयज गोंयांत बरो एकावंटंट म्हणून काम करता स्वता इंडिविज्युअली GST आनी कितें आहा तसलें ते सगळें करता आनी तो काल त्या एका एग्जामीक गेलो तो भुरगो फेल जालो आनी रिसेंटली कोण जे पास जाल्या पळय ते भुरगे पास जाले तेंची लिस्टां येयली नांवार गलतीच नांवां सो हें घडटा कित्याक हें फक्त करता आमकां म्हाका मतां मेळोंक जाय म्हणून जो कन्सर्न जो मिनिस्टर आहा तो खंय तरी ओन्ली न्यू मॅनिपुलेटिव्ह अशें केन्नाच पळोवंकूच ना आनी स्वप्नान देखून आमी चिंतूंक ना की हे भाशेन मॅनिपुलेशन जावंक जाता म्हणून कित्याक जाता मतां पीपल वॉन्ट द वोट्स आनी लोकांक जाय फक्त सत्ता म्हणजे जे लोक जे पार्टी जे उबे रावता जे आमदार आसा जे कॅन्डिडेट जावंक सोदता तांकां फक्त मतां जाय म्हणून हें सगळें करता लोकांचें पडलेलें ना खंयच कसलोच ताळतंत्र दवरना ते कसलोच मेजरमेंट तेंचे कडेन ना कसलीच तांचे कडेन क्रायटेरिया ना विदावट क्रायटेरिया सगळें करता फक्त टू गेट द वोट्स अँड गो इन टू द पावर समज जर एखाद्याक हें जालें जाल्यार मागीर ते दुसरे भाशेनूय करता जशें ते आमी हॉर्स ट्रेडींग बीन म्हणटा तेंय करता पण हें खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी हें बंद जावपाक खऱ्या अर्थान सांगचें म्हटल्यार लोकां मदीं चळवळ जावपाक जाय पीपल हॅव टू डिसायड एज फार एज गोवा इज कन्सर्न म्हाज्या हिसपान जरी कोणी कितें केलें खंय कंपेर केलें जाल्यार गोवा तशें पळोवंक गेलें जाल्यार एड्युकेटेड स्टेट आहा जरी आमी 100% एड्युकेशन म्हणटा तरी नाय म्हटलें जाल्यार बरें एड्युकेट तूं म्हणटा पण तूं तरी एक हिशोब घेत हे पळय लेजिस्लेटर पळय पार्टी चेंज जाल्या जशें इट इज हायेस्ट इन गोवा ते म्हणटा एनीवेअर इन इंडिया यू डोंट गेट कॅमेलियन्स लायक वॉट यू आर मॅन्युफॅक्चरींग इन गोवा म्हणटा ते एक्झॅक्टली दॅट इज ट्रू दॅट इज अ फॅक्ट कित्याक जाता गोंया अशें इतलें आसून कित्याक तेंच कळना न्हू प्रॉब्लेम तोच जाता न्हू लोकां फुडें कशें वयचें लोकांक कशें कन्विन्स करचें तें एकदां कळना न्हू लोक म्हणटा कितें तूं दिनाल तो दिता तो दिनाल तो दिता आमी तुमच्यान रावता अशें तेंच्यान रावता न्हू म्हणटा पण हें भितरसून येवपाक जाय द चेंज शूड बी फ्रॉम इनसायड हांवें सांगलें म्हणून कितें करूंक जायना तें म्हाका पटोवंक जाय जें हांव कितें करता तें बरें म्हणून आनी जर आमी लिडर म्हणून कोणा कडेन जर फुड्यान जर वता जायत जाल्यार त्या लिडरा कडेन ती क्वॉलिटी आसपाक जाय पुढे लोकांनी पळोवंक नाका बाबा ऑल लिडर
डज शी हॅव ए बी सी डी ते पळय नासतना पयशांक पडटा 500 रुपया दिले 2000 दिले आधी ही साडी दिताले आनी साडयांचेर वर आतां ही कोण टीव्ही दिता 2 व्हिलर दिता सगळे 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 खंय पावला हें आतां कोणी तरी काल एक सांगल्या म्हाका की एक खंय तरी मनीस एके पार्टीचो दुसरे पार्टीन गेलो आनी 2 दिसांनी पळय जाल्यार तेजे कडेन 2 स्कूटरी त्यो इलेक्ट्रीक आं 2 दिसांनी सादो मनीस आं 2 दीस म्हणजे तो मनीस म्हाका सांगता की म्हणटा ते पार्टीन गेले ताका पयशे पडले तेणे ते गेले म्हणजे आज इतल्याचेर आमी पावल्या. इतक्याचेर पावले आयज गोंयान जे चल्लां तें चल्लां आज पण म्हाका तूं सांग म्हाका वॉट आर रियली द स्किल्स दॅट आर निडेड टू बी अ पॉलिटिशियन तुज्या बाबतीन आतां तो यू वेर देर एज एन MLA फॉर एग्जाम्पल लिगल नॉलेज जावं अंडरस्टँडींग ऑफ सोसायटी कल्चर जावं उलोवप बरो ओरेटोरियल स्किल जावं एनालिटिकल थिंकींग स्किल्स जावं लिसनींग स्किल्स आहा एबिलिटी टू थिंक क्लियरली ऑन द डेव्हलपमेंट ऑफ युअर प्लेस रिजनींग बरें जाय एन अटेन्शन टू डिटेल आनी उदरगत कशी जावपाची ऑफ द एंटायर गोवा हें गरजेचें न्हू अतिशय गरजेचे हेची जायत गरजूच आसूंक जाय पण व्हडले मनीस तर थंय आहा हाका कांयच ना जाल्यार वॉट प्रोग्रेस यू कॅन एक्सपेक्ट ऑफ गोवा कांट एक्सपेक्ट आनी तांचे कडसून अपेक्षाच ना ते हांव पुन्हा तेच येता लागीं की हे फक्त खंय तरी प्रोफेशनलिजम हाडटा भितर आनी आपलो इन्वेस्टमेंट करून त्या इन्वेस्टमेंटाक अर्न करपाचो प्रयत्न करता हेच्या पलीकडे दुसरें कांय जायना ह्यो स्किली बीन कोण पळयना आनी आमच्या कायद्यांनी तें ना की अशेंच मनीस जाय म्हणून पण जेच पार्टी ज्या मनशाक घालता कॅन्डिडेट म्हणून घालता त्या पार्टीन तो विचार करपाक जाय आनी त्या पद्दतीन दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय पण आज काय जाला विनेबिलिटी हो एक आयज नवो कॉन्सेप्ट तयार जाला पार्ट्यां मदीं जिखता ताका तिकेट दिवप तो कोणूय आनी आसूं. आनी जायते जिखून पळय आयल्या ते मागीर ते भरपूर पयशे दिले आनी आयल्या हय, आनी आतांय तशेंच म्हणटा ते म्हाजे कडेन पयशे आहा हांव सगळें तुमकां घेतलो म्हण खरें हांव पूण हें कितें वॉट इज ए ट्रेजेडी ट्रॅजेडी दीस ट्रॅजेडी बट दीस ट्रॅजेडी आतां आहा ती बदलोवंक जाय लोक म्हणटा कशें बदलपाचें आमी म्हणटा कशें बदलपाचें पण म्हाजें मत अशें आनी म्हाजें सांगणें लोकांकूय अशें की आमी आहा तें आमच्या मदें बदल घडोवन हाडपाक जाय आमी रेवल्युशन करपाक जाय आनी तें रेवल्युशन जालें तरच जाल्यार आमकां ही संदी मेळटली नाल्यार ना मेळची शक्य जावचें ना तें लोकां मदसून हें येवपाक जाय कोणी सांगलें येयना तें आतां पयरूच एक मिनिस्टर रिजायन जालो एलिगेशन बी जालें रेजिग्नेशन एक्सेप्ट जालें दुसऱ्या दिसा इतली एक पळय हें जाली रॅली इतली इन सपोर्ट इन सपोर्ट ताका कसोच रिजायन जावपाक दिलो कारण इट इज नॉट हजारांनी लोक आशिल्ले सांगपाक इट इज नॉट करेक्ट म्हूण म्हाका एक्चुअली लोकांक काय म्हणपा येना आनी लोकांचें ना पण लोकांची मेंटेलिटी आयज खंय पावल्या ती कळना खरें कितें आनी वायट कितें तें पळोवपाचें म्हाका आनी आज अशें जालां आय एम नॉट रिफरींग टू दॅट ओन्ली बिकॉज तुवें आतां हाडलें म्हणून पण फाल्यां खंय जर क्रावड हाडपाक जालो जाल्यार एकट्या मनशा कडेन पयशे येता आनी ताका 500 रुपया 1000 रुपया दिता आनी लोकांक हाडटा आनी थंय आनी लोक वयता बसता लोक वयता पयशे दिवप वेगळे लोक वयता अनलेस देर आर 2 हँड्स यू कॅनॉट क्लॅप ना एक्झॅक्टली म्हणून हो हे चेंज जावपाक जाय हें आतां चेंज जाव सगळेच म्हणटा जावपाक जाय. पूण जायना जायना पण प्रयत्न करपाक जाय न्हू आमच्या सारक्या लोकांनी तरी प्रयत्न करपाक जाय म्हणून हांव केन्ना कोणाकूय सांगता ना तूं तें हांव करना म्हणून आतां पुन्हा म्हणटाले म्हाज्याच बद्दल हांव उलयता म्हणून म्हाका ना तशें पण दुसरे पार्टी आमचे कडेन येता न्हू वाय आय शूड गो टू सम अदर पार्टी इफ आय वॉन्ट टू वर्क आय कॅन वर्क इन माय ओन पार्टी नो अँड डू द वर्क मीन्स गिव द डिलिव्हरन्स टू द पीपल वाय हॅव टू गो इन द सम अदर पार्टी अँड डू दॅट बिकॉज दे वील गिव मी मनी अँड ऑल दॅट इज नॉट फेअर So here you are not looking at the interest of the people, you are not looking at the interest of the state, you are looking at your own interest and because of that you all are shifting here and there. This concept change करतलो जाल्यार सामको बेसिकली लोकां मदसून येवपाक जाय हांव पुन्हा सांगता नाल्यार शक्यच सारकें आहा ना तुजें नाल्यार शक्यच ना आनी हितूनच वी हॅव सीन एग्जाम्पल्स ऑफ इनकॉम्पिटन्स एंड ऑपॉर्च्युनिझम incompetent politicians whose only idea and objective is to make money. And heं कशें गमता when they file for the election you have to give your whatever in writing. In writing जायते कडेन दिश्टी पडलां की you had 5 rupees 5 years ago, now you are having 5 crores. Exactly. हें तरी लोकांनी दोळे उगडोवपाक जाय आनी हाजेर लोकांनी डिसिजन घेवपाक जाय. आय फुली एग्री विथ यू जोईत बाब हें खरेंच लोकांनी पळोवपाक जाय की हे लोक काल कितें आसले आनी आयज कितें आहा न्ही आनी असलेच लोक आमी फुडें व्हरतले काय ना हो विचार जावपाक जाय
आनी तो विचार तांच्यांनीच करपाक जाय. जरी कोणी कॅन्डिडेट दिलो जाल्यार तो कॅन्डिडेट कशा पद्दतीन ताका बाबा हें करपाचो तें पळोवपाक जाय. विचार करून आमच्या देशाक, आमच्या राज्याक, आमच्या गांवांक, आमच्या लोकांक जो मनीस बरें पावतलो त्या पद्दतीन खंय तरी काम केलें, कोणाक तरी सर्वीस दिली, कोणाक तरी पयशे दिले म्हूण तें न्हू. आय ऑलवेज से दॅट जर आमदार म्हणून काम करतलो जाल्यार ताणें जें काम आहा तें आपलें विधायक काम करपाक जाय, लेजिस्लेटर म्हणून काम करपाक जाय. आनी तें लेजिस्लेटर म्हणून काम करून लोकांक जें कितें मेळोंक गावता तें मेळोवन दिलें जायत जाल्यार देन इट इज ओके. तुवें बरी संदेश दिली आमकां. चडांनी चड CCR टीव्हीच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी आशेन रावता की इलेक्टोरेट दुसरे भाशेन चिंतलो आनी चिंतल्या बरोबर गोंयची उदरगत की सारकी जावंक ना, एटलिस्ट नेक्स्ट 5 वर्सांनी वा 10 वर्सांनी जातलें म्हण आमी रावता. देव बरें करूं. म्हाजें मागणें लोकां कडेन की हें अशा पद्दतीन तुमी चेंज करपाचो प्रयत्न करा. CCR टीव्हीन जो म्हाका आयज हांगा तुमच्या मदीं येवपाक, तुमच्या समोर येवपाक जी संदी दिली ताका लागून तुमच्या टीव्हीचे, तुमच्या चॅनलाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अपेक्षा करता जरी हांवें थोडक्यान कितें सांगलां आसतलें की जो बदल घडोवंक जाय, जे ह्या हितून राजकारणाच्या माळार जें कितें चल्लां तें जर चेंज करपाक जाय जाल्यार तें फक्त मतदार राजानूच तुमच्या हातीन आहा, तुमी तें करात. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं.